बनसकांठा गांवांत हांव परत एकदां दुसऱ्या फावटी येयला आनी हांवें ऑलरेडी तुमी पळया हें लेटर आमच्या NGO मार्फत आमी लेटर केला डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्वीस म्हणजे पणजे हेल्थ डायरेक्टर आसा ताका केला मागीर पोल्युशन बोर्डाक सेक्रेटरीक हांवें केला मागीर चीफ सेक्रेटरी पणजे सेक्रेटरिएटान ताका केला आनी डायरेक्टर ऑफ फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक केला कित्याक केला की हे लोक जे सांगता ते तांकां कानान आयकूंक येनाका कितें त्यांच्या तोंडाचे हासरे म्हणटा ते सगळे गायब जाल्ले आसा गांव हो असो आसूंक जाय गांवांत लोक रावले न्ही जाल्यार ते हेल्थी आसतात आनी बरे आसता एन्जॉय आसता तांकां कांय पडून वचूंक नासता पूण हे जे कोणे पार्सेकार म्हणटा पळय तेणे पळय हेंचेर एक संकट हाडून दवरला हें संकट अशें आसा की हांकां हेंच्यांनी सांगून बरे भशेन सांगून सुद्दां आयकना आतां कोर्टान खंय ताका फक्त हो रस्तो ओपन करा आनी आपले मशीन पळय आसा ते मेंटेनन्स करपाक म्हाजी मशिनां पिड्ड्यार जातली म्हज्या मशिनांक मेंटेनन्स करपाक अशें म्हणून दिलें ताका प्रोग्राम म्हणजे तुजी हाड चिकना तुका हाडून हांगा वेवसाय तुजो परत चालू कर अशें कोर्टान बरोवंक ना तरी सुद्दां ज्या दिसा ऑर्डर पास जाली रोड ओपन करा ह्या गांवकारांक लोकांक जेन्ना कोर्टाची ओपन केली तेंच्यांनी रोड सोडून भितुल्यान येवन बसले जाल्यार त्याच रातच्या पासून तेणें ती चिकनां हाडपाक चालू केले तो वास परत चालू केलो आनी सगळें तेणें काम इल्लिगली परत चालू केलें पंचायतीन हेंच्यांनी रिपोर्ट दिलो पूण अजून कांय ना हांवें 4 जाणांक घातलेले आसा कोर्टाची दिशाभूल करता काय कितें अशें दिसता हांगा 150-200 घरां आसा धनगर समाजाची जी घरां आसा त्या तांकां काबार करपाक लागून सरकाराची कितें योजना आसा काय कितें अशेंय आमकां दिसता जेन्ना गांवचो लोक कितें मागता जाय जाल्यार दिवपाक जाय कित्याक ते अंधविश्वासी तांकां कोणेय येवन जर 4 उतरां सांगली न्हू ते ती आयकतात आनी आयकून त्या मनशा भशेन वागता हांगा तेजे वायट जावचें पार्सेकाराचें अशें कोणाचो हेतू ना तेणे जर आतां ह्या जाग्यार आनीक कसलो बिझनेस करता जाय ते लोक हॅपी आसा कर बाबा आनी हेज्या पयलीं तेंचो कोणाकूच त्रास नासलो आतां कितलीं वर्सां जालीं तो काम करता ते आतां तेणी 10-15 वर्सां मागीर जाली इतलीं वर्सां 10-15 वर्सां तो काम करता केन्ना कोणें ऑब्जेक्शन हाडला काय मग आतांच ही बायलां रस्त्यार कित्याक आतांच हो गांवचो लोक भायर कित्याक आतां तुमी पळयल्यार आज संख्या कमी आसा कारण आहा ताका कित्याक सगळींच जाणां आतां तेणें काम परत चालू केल्याक म्हणून हातरुणान न्हिदल्या जोरान न्हिदल्या थंडेन न्हिदल्या कित्याक ते पोल्युशनाचो इतलो तांकां त्रास जाता की अशा रितीने ते रेस्पॉन्स जाता म्हणजे रिक्वेस्ट आसा ज्या ज्या जाग्यार हांवें लेटर केला तेंच्यांनी पर्सनल रातचे बितचे सडनली येवन विजीट करचे आणि ह्या लोकांक कितें तरी न्याय दिवचो सरकारान खरें म्हणजे जाल्यार कोर्टाक जी दिशाभूल तो करता कोर्टाची ऑर्डर कितें आसा आनी तो ऑर्डरची दिशाभूल तो करता ती दिशाभूल तेणें करची न्हू आनी तेजेर खरें म्हणजे जाल्यार कोर्टानूय तेजेर लक्ष घालचें सरकारानूय तेजेर लक्ष घालचें ह्या डायरेक्टरांक सगळ्यांक हांवें जे लेटर बरयल्या तेंच्यांनी अचानक येवन ताका खबर नासतना येवन विजीट करचें आनी हें पळोवचें आनी ह्या लोकांक राखपाचें काम करपाचें जगाची ना जाल्यार न्ही मनाची तरी मनशांनी लज म्हणटा ती धरूंक जाय आज पंचायत इतले फुड्यान आसा पंचायतीन खरें म्हणून जाल्यार येवन पळोवपाक जाय जिल्हा पंचायतीचो मेंबर जेन्ना इलेक्शनाक रावलो घराघरांनी वचून तेंची पांयां पडटालो बायलांक जी वयान तेच्या परस धाकटी आसा तेंचीय पांयां पडला भुरगीं जी जाणटी आहा तेंचीय पांयां पडला भुरग्यांचे सुद्दां तो पांयां पडला कित्याक आपूण सदां तुमच्या वांगडा आसतलो म्हणून आनी आज ही रस्त्यार बसल्या जाल्यार कोणाक हांगा दिसना की ह्या लोकां मदीं येवचें आनी तेंचे तोंडाचे तेंचे हास्य पळयला तुमी कशी सामकी हें जाल्ल्या भशेन तेंच्या चेहऱ्याचेर तो हांसत ना कोर्टाचें कितें जातलें कशें जातलें हे अशी तांकां चिंता आसा भुरग्या बाळांची चिंता आसा कामा कडेन लक्ष ना आनी हेल्थाचे अशा रितीनी सगळें पाड पडलेलें आसा सगळ्याच वाटेन सगळींच जाणां हेल्थान बरी ना आमी आज सेकंड टायम येयल्या आमचे रिक्वेस्ट आहा हांगासरलो जो आमदार आहा तेणें खरें हातून बारकायेनी लक्ष घालचें कोर्टाची ऑर्डर एक भशेची आसा आनी तो वावर करता दुसऱ्या भशेचे तुमकां आमी दाखयल्या गाडयो कसल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो चिकनाच्यो गाडयो येता खाली करतात आनी वयतात कितें अजुनूय तेच काम तेजें कंटिन्यू आसा ताका फक्त सांगलेलें रोड ओपन करा तेणें सांगलेलें आपली मशिनां सगळीं पाड पडटा ती पाड पडची न्हू ताका मेंटेनन्स करचें पडटा तांकां ऑयल घालचें पडटा कितें घालता ते आपूण देखरेख करतलो म्हणून आपूण वेवसाय चालू करतलो म्हणून ना पण तो ह्या दिशी ती कितें तरी किट्टी ताका मेळ्ळ्या तो उजो घालता इल्ली किट्टी ताका मेळिल्ली आहा तो उजो घालता आमचे रिक्वेस्ट आहा की हे असले कायद्याचें उल्लंघन करनाका जे कितें करूंक जाय कायद्या प्रमाणे कर तुका काम करपाक कोण हाडयना पण ज्या रितीने तूं काम करता म्हणून हांवें तुका लास्ट टायमार सांगलेलें की तुजी फॅमिली घेवन हांगा राव म्हणजे आतां परत रिक्वेस्ट तुज्या भुरग्या बाळांक घेवन येवन राव हांगासर राव आनी ह्या लोकांक कितें त्रास जाता तुज्या फॅमिलीक कसो त्रास जातलो तेन्ना तुका कळटलें हेज्या फाटल्यान सदांच धांवप हें गरज नासता तांकांय सांबाळपाची तितलीच गरज आसा तुमकां म्हणटा